मोबाईल भी तू सांग करपाक शकता करपाक शकता तुका प्रोसिजर आसा स्टेटमेंट दिला कळ्ळें मागीर कळ्ळें घटांतले सगळे खबर आसा तू आता म्हणतो पण प्रेशर असा आहे असं कळलं तुका ओपन फुल्ली ओपन न्यूज कळलं तुका तू प्रेशर आसा तुका हांगा बसून हांव सांगता कळलं तुका हांव नितीन नागवेकर रेजिडेंट ऑफ फातोर्डा थंय कितें जाल्लें आसा हो इन्सिडंट जावपाक कारण थंय एकट्यान नाटकर्णी वायन्स म्हणून ते सोऱ्याचें दुकान घातलां आनी ते जेन्ना पळय सोऱ्याचें दुकान घातलां तेन्ना ते सगळे बॉटल्स बी फोडपाक लागले घाण करपाक लागले ते फाटल्यान उरपाक लागले ते फाटल्यान तळी आसा दामबाबाची थंय आमी सगळे लोक मानतात कुशीन एक कॉपेल आसा इट इज विदीन 55 मिटर्स आनी विदीन 55 मिटर्स ताका परमिशन कशें दिलें तें म्हाका समजना इट इज अ वर्शीप प्लेस जालें एज पर द ITI वर्शीप प्लेसाक ताका परमिशन डिनाय केलें पूण तेणें खंय वयर वचून पयलें तरी परमिशन हाडलां आय डोंट नो हाव हय हांव कशें तें खबर ना म्हाका मागीर ताका हांवें वॉर्निंग दिली 2-3दां वॉर्निंग दिली तो आयकूना मागीर तो म्हज्या आंगार आयलो एक दीस आंगार येवन तेणें म्हजेर NC घातली की हांव ताका त्रास करता बिझनस हॅम्पर करता हें करता तें करता म्हणून आनी मागीर कितें केलें आमी लोकांक विचारलें मागीर थोडे लोक आयले थोडे आमचे कॅथलीक बाब लोक तेय लोक आयले तेणी सांगलें कपेलाच्या मुद्दा आमी पळयलां आमी तेजेर म्हणपाक एक कंप्लेन दिवया सगळ्यांनी म्हणून मागीर आमी 40 लोकांनी सायन मारून कंप्लेन दिली कमिशनर एक्सायजान दिली मागीर एक्सायजान ते कांय चेंज जालें मागीर कोणें सांगलें आमकां म्युन्सिपलिटीन दिना आमी मागीर म्युन्सिपलिटीन कंप्लेन केली मागीर एक जण बी कंप्लेन दिली तेन्ना एक दीस तो दामोदर नाटकर्णी जो आसा मनीस तो फाटल्यान म्हाका ते घरा कडेन गाळी घालपाक लागलो गाळी घालतकीच हांव उगी रावलो हांव ते गाळी घालून कित्याक ती देवाचो जागो म्हाका ते गाळी बी मारपाक वचूं ना मागीर परत म्हाका एक दीस बाजारांत तेणी म्हाका थ्रेटनींग केलें थ्रेट केलें एक दिसान ते लोकांची प्रूफूय मेळटलो थंय म्हाका तो म्हज्या फाटल्यान आयिल्लो पूण ते अशें हें जावना आमचें त्या लोकांनी धांवडायलें ताका मागीर बोड्डा जेन्ना पळय हांव काल म्हजे बायलेक घेवन डॉक्टर सुर्यकारा फुड्यान गेल्लो थंय ताणें म्हजे थंय येवन म्हाका विचारता तो म्हाका धमकी दिता गाडयेन असो रावन तुका तूं म्हाका गायो मारतलो आनी हें करतलो तें करतलो तूं वयर खंय वतलो कितें करतलो तें आपूण करता तुका आपूण मारतलो जितोच मारतलो अशें ताणें म्हाका धमकी दिली तेन्ना म्हजे कडेन फाटल्यान म्हजो चलो आशिल्लो ते धमकी दिता तो आपूण म्हाका भिलो ताणें म्हाका गड्ड धरून रावलो आनी तो म्हाका खूब थ्रेटन करतालो गायो मारपाक लागिल्लो तुका आपूण मारतलो तुका आपूण वयर खंय वता कितें करता आपूण पळयता म्हणून अशें बी सगळें तो म्हाका म्हणटा खूब ताणें कितें कितें म्हणलें म्हाका मागीर ताका राग येवन गायो मार चड जालो हांवें ताका गायो मारल्यो ताणें पयलीं स्टार्ट केल्यो तो म्हजे फुड्यान पयलीं आयलो म्हाका इन्स्टिगेट करपाक मागीर हें सगळें ताणें म्हजेर मागीर ब्लोज मुट्यो मारल्यो एक मूठ हांग पडली एक मूठ हांग पडली म्हजो चलो फाटल्यान आशिल्लो तो भिलो तो गाडयेन आशिल्लो तेणें म्हाका तो घड्डून रावपाक नाका नाका म्हणून तो घड्डून रावलो म्हजी बायल भायर आशिल्ली ताका हाडोवपाक गेली ते बायलेक कुशीन कुशीन दुखून उडयलें सगळे ताका व्हिडिओ फुटेज पुलिसा कडेन आसा तांकां सगळें कळटलें कोण म्हजे फुड्यान पयलीं आयलो हांव ताजे फुडें पयलीं वचूना जेन्ना पळय खबर आसा केस चलता तो म्हजे फुडेन आयलो कित्याक तूं कितें आसा लिगली वच तूं म्हजी कंप्लेन दी जशी तुमी म्हजी NC दिली लास्ट टायम तशी तूं म्हजी कंप्लेन दी तूं हॉस्पिटलान आलो हॉस्पिटलान आलो तूं हांव 3 दीस हॉस्पिटलान उरलो 29 म्हाका तेणी मेडिकल रिपोर्टाक धाडलो मागीर म्हज्यान जायना जाल्यार परत म्हाका एडमीट जावचो पडलो तेन्ना ते सगळे मिळून 2 दीस हॉस्पिटलान उरले काल डिस्चार्ज तुमचें डिमांड कितें जाता ताका अरेस्ट करपाक जाय ही गुंडागिरी गोंयांत चड जाली ही गुंडागिरी स्टॉप करपाक जें आतां गव्हर्मेंट चालू आसा तेणें कांयच तो कांयच एक्शन घेना तेणें कितें तरी असले लोकांक एक्शन घेवन असले लोकांक तेणी भितर उडपाक जाय मारपाची धमकी दिल्या न्हू तो कितेंय करूंक शकता आनी पुलिसांनी ताका सोडून घातलो अशें सो तुमी आज पुलीस स्टेशन आयलो पुलिसान कितें सांगलां तुमकां पुलिसान म्हणलां तो ताका मेळना खंय तो ताका घराडेन सोदपाक गेल्ले ते सोदपाक ताका पूण ताका अजून तो एक्सकॉन्डिंग आसा अजून तो मेळना जेन्ना पळय तो क्रायम करता तेन्ना तो एक्सकॉन्डिंग आसतलोच न्ही तो मारून वता तेन्ना तो एक्सकॉन्डिंग आसतलोच न्ही तो जर खरो जर आशिल्लो जाल्यार येवन हांगा हजर जातलो आशिल्लो सांगतलो आशिल्लो बाबा हांगसर कितें जालें तें तो भिला तो नाच दामोदर नाटकर्णी म्हणटा तो मनीस तो नाच ताका म्हजे गाडये कडेन म्हजे कडेन आर्ग्युमेंट कित्याक करपाक आशिल्लें
तुका जर कितें आर्ग्युमेंट करपाक जाय तूं म्हणजे समजा ना कंप्लेंट दी. जाल्यार तेणे डायरेक्ट येवन तेणे हांगा पुलिशेन सांगपाचें. तेणे असो हल्लो करपाचो पुलिशेन मेळपा जाय तेणे. हय नाल्यार डायरेक्ट तेणे असो हल्लो करपाचो न्ही. तो आतां हात मोबायल ऑफ उबारपाचो करून न्ही. तो आतां मोबायल ऑफ करून खंय तरी लिपून रावला कित्याक ताका खबर आसा ताका आतां म्हणून तो भिवन 2-3 लिपून रावला. दीस जावन गेल्ले आसा तो अजून मेळना आनी अजून ते काय पुलिसांनी तो खंय आसा कितें कोणाक हें खबर ना आनी तेजो मोबायलूय स्विच ऑफ येता तोय बी हें जायना. आतां आमचे इतले रिक्वेस्ट थंयची जी पळय घाण जाता सोऱ्याचें दुकान आसा तें बंद जावपाक जाय. तर आमचे कोणच्याच रेजिडंसाक तें नाका. लोकांक पुलिसांक जर जाय जाल्यार तेंचें इन्फॉर्मेशन काडचें बाबा खरेंच कितें जाता आनी कितें ना तें. पुलीस म्हणटा न्हू ऑलरेडी तेणी एक्सायज आनी म्युन्सिपालिटी दिला म्हणटा. तें बंद जावपाकूच जाय थंय. अशी वर्शीप प्लेसार अशें परमिशन नाका. जे जाग्यार घाण जाता जे ते बाटल्यो फोडटात कपेला कडेन फोडटात ती आमची तळी आसा हे आमचे हिंदू सेंटिमेंट्स किंवा कॅथलिक सेंटिमेंट्स हर्ट करता. अशें आमकां ते एरेक जाल्लें नाका. कित्याक असले ते एरेक आमी सगळे शांतपणे रावताले. कसलीच कांयच बोवाळ नाशिल्लो. हे आयल्याक चड जाला. पूण तेजे ते होलसेल न्हू. होलसेल दुकान तो भायर दिता पिवपाक. एक्सायजांक होलसेलाक लागून ते हेचेर हें केलो. ते बार न्ही ते थंय बसून पिवपाचे. होलसेल होलसेल शॉप थंय त्या कोणाकूच पिवपाचे अलाउड ना थंय. आणि असे जर लोक जेन्ना खंयचे खंयचे लोक थंय येवन येतात ते आमकांय सगळे रेजिडंट्सांक ते थ्रेट आसा. इट इज अ बिग थ्रेट. कितेंय जावपाक शकता. आतां 8 म्हयने जाले हाजे पयलीं होच मनीस घरा जावं मोहन म्हणटालो रातचो बरो पिवन म्हजेर अटॅक करपाक लागलो. सेम मनीस कितें पडलें म्हणून बायले. तर तुम्ही कंप्लेन केली ना पुलिसी हां. पुलिसी कंप्लेन करून ना मडगांव हें केलें एनसी केलें. मडगांव गेलो. म्हळ्यार धोरण हाडया म्हणून लागला कितें आसूं होच मनीस सेम. होच मनीस हाजी प्रवृत्ती तशी गुंडाची. गुंड तरी बरो गुंडा पासो. पण कितेंय आसूं तेणे बायल आनी भुरगीं आसतना हल्लो करप न्हय. ह्या मनशाक कशें ह्या करता काय मनशान म्हणटा तर बरो मनीस असो केन्नाच करना. भुरग्या समोर असो हल्लो केन्नाच करिना. भुरगो असो आड्डतालो जर तर तो भुरगो कुशीन बसून तेजेर तर बशिल्ले जाल्यार कोणाक विचारपाचें हांवें आशिल्लें. त्या मनशाक तो गुर्त मनीस दिसता. म्हाका काय खबर ना. गोयचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तुझे एक्सायज डिपार्टमेंट एक करप्ट डिपार्टमेंट. आता हो PSI आमकां सांगता हेचें नांव एक्झॅक्टली म्हाका खबर ना की आपणाकडे जर एक्सायज डिपार्टमेंटा बद्दल अशी जर कंप्लेंट जर येयली जाल्यार आपूण एक्शन घेतलो. हांवें म्हापसा पुलीस स्टेशनान पणजे पुलीस स्टेशनान एक्सायज कमिशनरा कडेन कंप्लेंट दिलेली आनी जो डुप्लिकेट रेजिडेन्शियल सर्टिफिकेट घेता आनी मामलेदाराक सेट करतात. मामलेदार ऑफिसान सेट करता आनी 25 वर्सां आपूण गोंयांत रावता म्हूण सांगतात आनी सर्टिफिकेट डुप्लिकेट दुसऱ्या नांवाच्या मनशाची नांवां आपली नांवां घालतात. आनी ह्या सरकाराचेर एक्सायज डिपार्टमेंटाचो विचार करूंक जाय जाल्यार एक्सायज डिपार्टमेंट फर्स्ट ऑफ करप्ट डिपार्टमेंट. आयज आमी मडगांव भावांक पळयता. आतां कोणी जो दामोदर नाडकर्णी म्हणून जो तो धंदो करता. आतां कितें जालें की थंयसर कोण सोरोप येवन देवाची थंय आसा चर्च आसा आमची थंयसर सोरोप जर कपेल जर आसा वर्शीप प्लेसीचेर थंय सायडी वचून जर पियाता जाल्यार खंयचोय ऑफकोर्स आमी गोंयांत सगळे सर्व धर्म समभाव हो भावान सांगले. हे भावान सांगले थंय वचून तुमी मुतोंक फावना म्हणून. खरी गजाल गोश्ट की देवाचे वर्शीप प्लेसीर थंय वचून मुतोंक फावना. ह्या सरकाराक दम आसा ते दामोदर नाडकर्णीक अरेस्ट करपाक. हांव सांगता हांगाल्ल्या गोंयच्या लोकांक हांव आयज उलो घालता की आमी येयल्लेले कित्याक लागून एका मारला तो म्हणटा गाडी चलयता आसतना आपणाक घोळे येता आनी जो मारपी मनीस शुक्रार ताका खबर आहा काल सुटी जाली लेबर डे आयज सुटी जाली आनी फाल्यां सुटी तो भिवन खंय तरी रावला आनी पुलीस स्टेशनाक हांवें जे क्वेश्चन जे केले ते पुलीस म्हणटा तो मारचो ना सांगता. कितें म्हटलें तेंचे कितें म्हटलें आमी जबाबदारी घेता म्हणपाक आमी जबाबदारी घेता म्हणटा. आनी तूं तो जबाबदारी कशी कित्याक घेता मारतलो परत अशें आमकां क्वेश्चनिंग करतात. तो असो क्वेश्चन करता आनी खंय तरी आमकां सेट जाल्ल्या सारखें दिसता. हांगाले गोंयच्या लोकांक सांगता की पुलीस प्रशासन जे आसा न्हू भितरले पुलीस सगळेच पुलीस वायट अशें म्हणिना. हांव पुलिसांक सांगता तुमकां जर कोणाचो फोन जर येयलो हांगाले PIक जर कोणाचो फोन येयलो तुमी जस्टीस गोंयकारांक दियात. आमी तुमचे कडसून जस्टीस पयली. आतां आयचें उदाहरण आमकां अशें दिसता की हो बाबडो हॉस्पिटलान न्हिदोन येयलो आतां एवढं कोणाक काय जायनासतना बेश्टे हॉस्पिटलान एडमीट जाता. कांयच जायनासतना तेंचेर आरोप केलो आनी जेलीन जर घातलो तेका हांव नांव घेना कोणाचें तें तेका डायरेक्ट भितर घालची पडटा म्हणून तो वयता डॉक्टरा कडेन सर्टिफिकेट घेता. आनी हेका बाबड्याक हांव सांगपाचें कारण कितें हेतून की हेका मार बसला आनी डॉक्टर हेका बरोवन दिता तुका कांयच जावंक ना म्हणून.
आणि तो म्हणता आपणाक गोळे येता म्हणजे तोंड सुजलेले आहा मारून स्टिचीस पडला तेव्हा आणि स्टिचीस पडलेले आपण आता तुम्ही हे पळोवन घ्या डॉक्टर बरोवन दिता की तेका बरें ना म्हणून आणि तेका डॉक्टर कितें करता जेलीन बसचें पडटा म्हणून हॉस्पिटलान न्हिदता आणि एका दुखता म्हणून डॉक्टर एका सांगता कांय जावंक ना म्हणून हो न्याय भारतीय जनता पार्टीचो डॉक्टराचे सुद्धा डॉक्टरांना आमी देव पळयता हांव ते बी सांगता आमी डॉक्टराकडे जेन्ना वयतात आमी डॉक्टरांक देव पळयता आणि डॉक्टर 95% डॉक्टर बरे असतात असे जर डॉक्टर जर नाका जाल्यार सर्टिफिकेट दिवंक लागले एका दुखता म्हणटात आनी पोलीस स्टेशनाचेर सकाळी जेन्ना येयलो तो आपणाक दुखता म्हणून सांगपाक आम्हाला PSI म्हणलो ना तूं आमी घेवं शकना तुमी पळोवन डॉक्टराक दाखया आमी सांगता हे आमी पोलिसां कडून एक्सपेक्टेशन करूंक शकना बरे बरे साहेब आसा मरे आमचे हांव गोंयचे सगळे पोलीस इन्स्पेक्टर आसा DYSP आसा SP आसा हे दिल्लीसून जे कोण येतात न्हू तांकां गोंया बद्दल मोग नासता या आमचे गोंयचे लोक भाव जे आसा न्हू तेंचे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता खंयचे मिनिस्टराचे तुमी आयकूं नाका आयकतना कोणाचे आयकपाक जाय हे आमचे तेंचे मन पळयात तेंचे खरोखर बाबा तुमकां तोंडासून कळटा मनीस कसो कितें आहा तो हो सोशल हांगा काम करता आनी बरें काम करपाक गेल्यार ताका मारलेले आसा ह्या मनशान जो भितरूट जो आसा तो लिपोवन राव खरो जाल्यार येवन पोलीस स्टेशनार येतो आहलो बाबा अशी गजाल जाली आनी आपूण एरेस्ट जाता म्हणटालो कोर्टान उबे करता आनी ताका बेल जाता आसली तुमकां हो जो कोण दामोदर बाप नाडकर्णी जो आसा तिणी केलेलो गुन्यांव आसा तिणी लिपोवन रावलो कित्याक लागून येवंक जाय आसलो न्ही कित्याक लागून येवंक ना हे आमकां गोंयच्या लोकांक स्पश्टीकरण दिवपाक जाय Right.